थँक्यू व्हेरी मच उस्मान. ह्या मिटिंगेक एड्रेस करतना वा कोणी आमी म्हणपाक शकना की मिनेजीस ब्रागांजांक जमिल्ल्या म्हज्या गोंयच्या भावांनो आनी भयणांनो. म्हाका म्हणची पडटा की मिनेजीस ब्रागांजा भितर जमिल्ल्या म्हज्या भयणांनो आनी भावांनो आनी आझाद मैदानाचेर जमिल्ल्या भयणांनो आनी भावांनो. म्हाका रिपोर्ट मेळ्ळा त्या प्रमाणे कमीत कमी 300 लोक थंय सद्याक उबे रावन मिटींग आयकतात. हांव अजुनूय मागता जर तुमकां अडचण जाता जायत सारकें दिसता जायत व्यवस्थीत वचात. आझाद मैदान आमचे, आमी आझाद सुसगात बसात आनी मिटींग आयकयात. सगळी व्यवस्थीत LED स्क्रिनाचेर दिसता. तुमकांय सुसगात बसून एक गार्डना बशिल्ल्या भशेन बसून मिटींग आयकुपाचो एक सुयेग मेळटलो. हांव फुडली खेपेक फुडली सुवातेर आपयतां. जो हांवें सांगलें की ट्रायबल एरियेंतल्यान आज ट्रायबल्स उठल्यात, चिमेल उठला आनी चिमेल युनिटी मॉल जे हाडपाक सोदता ते युनिटी मॉल नाका म्हणून जी युनिटी जाल्या ती ही. And this is a real mall of the people of Goa. आणि त्याच लोकांक सगळ्यांक रिप्रेझेंट करून येता आमचो कावरेचो भाव रवींद्र वेळीप तुमचे मुखार घेऊन आनीक एक चार्टरातली मागणी. माचेर बशिल्ले आमचे मानेस्त जस्टीस रेवेलो बाब, मॅडम नॉर्मा, तशेंच इतर मानेस्त आनी म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांनो, हांव आयज तुमच्या मुखार आनी एक चार्टर दवरपाक आयिल्लो आसा. तो म्हळ्यार आमच्या गांवाचेर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमच्या गोंयाक सुमारे 191 सुमार ग्रामपंचायती आसा आनी तातूंत सुमारे 334 सुमार गांव आसा. आनी तुमकां समज जर खरें गोंयची जर गोंयकारांक पळोवपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता की आमचे लोकांनी गांवांनी वचपाक जाय. गांवांनी लोक कशे रावतात, कशे जगतात, गांव कशे टिकोवन दवरलात हें पळोवपाची गरज आसा. हे गांव काल आनी पयर घडलेले न्ही, तर तेंचो 10,000 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा. आनी आयज तुमी जर पळयता जाल्यार आयज आमचे कडेन 2003 साकून गुगल मॅप्स अवेलेबल आसा. 2003 ते 2025 आमी ह्या 26 आसा. तेन्ना ह्या इतलेशे बारीकशे काळा भितर कितले प्रमाणांत आमचें गोंय चेंज जाला, गोंयचो ग्रीन कवर चेंज जाला, गोंय कितले प्रमाणांत नश्ट जाला तें पळोवपाक मेळटलें. आमचे गांवांनी पयलीं गांवकारी सिस्टम आसताली, जेका तेजे नंतर आमी कोमुंदाद म्हणून वळखतात. पूण ही गांवकारी सिस्टम बसयल्ली कशी गांव चलोवपा खातीर. गांव चलोवपी आनी गांव वसोवपी हेका म्हणटात गावडो, अशी एक म्हण आसा. तेन्ना ह्या आमच्या लोकांनी, ह्या आमच्या गोंयकाराच्या भुमिपुत्रांनी आमचें गोंय टिकोवन दवरलें. पूण आयज अशी परिस्थिती आमचेर निर्माण जाल्ली आसा की गोंयांत येयल्लो प्रत्येक जाण मनीस ना पेक्षा आमी अशें म्हणपाक शकतात की 10 जाणांतले 8 जाण तरी ह्या गोंयांत आपलें दुसरें घर बांदून रावपाक सोदतात. आनी दिसान दीस गोंयची जमीन आसा ती कमी पडत वयता. तेन्ना तुमी उत्तर गोंयांत पळयशात, आयज हरमला जे लोक उठले, चिमला लोक उठलेले आसात, करमळी गांवांत लोक उठला, फाटीं शिरोड्या लोक उठलेले. आनी अशें म्हाका दिसता प्रत्येक गांवांनी आंदोलनां, गांवांनी लोक उठ्ठले. कित्याक की सद्याक अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा की मनशाची ग्रीड ही दिसान दीस वाडत वयता. आयज जमनीचे प्लॉटिंग करपा खातीर, कित्याक गोंयचे जमनीक भयंकर डिमांड आसा. दिल्लीवाले, मुंबयवाले, बेंगलोरवाले येवन हांगा आपले सेकंड होम इन्व्हेस्टमेंट करपाक सोदतात. आनी ते करपा खातीर गांवांनी भितर प्लॉटिंग चालू आसा. मडगांवां जर जमीन मेळना आसत जाल्यार सांग्यार वचून लोकांनी लाखांनी जमनी घेतलेली आसात. काल पयर जी भुरगीं ग्रावंडार खेळटालीं त्या ग्रावंडाची प्लॉटिंग जातना पळोवन मनाक खूब वायट दिसता. तेन्ना आयज आमचे गांवांनी ग्रामसभा आसून सुद्दां ग्रामसभेक पावर ना अशें कित्याक म्हणटा हांव. तर 73rd कॉन्स्टिट्युशनल एमेंडमेंटा प्रमाणे आमकां पंचायतीक पावर दिली खरें, पूण रिजनल प्लॅन जरी करता आसतना विलेज लेवल पार्टिसिपेशन जर आसा तरी सुद्दां
तेजे इम्प्लिमेंटेशन करता आसतना ग्रामसभेचे कन्सेंट आसा काय कितें ना, कित्याक TCP जे करता ते फायनल. इवन ग्रामसभा लेवलाचेर पंचायत जर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स सुद्दां दिना तांकां जाल्यार हे अंडर सेक्शन 66(3) वचून सरकारा कडेच्यान ऑथॉरिटी कडच्यान लायसन्सीस घेवन हांगा कन्स्ट्रक्शन घेवन ते कन्स्ट्रक्शन बांदतात. सो खऱ्या अर्थान आमच्यो ग्रामपंचायती एम्पावर जावपाक जाय, ग्रामसभा एम्पावर जावपाक जाय, ग्रामसभेक एडिशनल पावर्स जाय. फाल्यां खंयच्याय गांवांनी समज जर प्लॉट्स जातात किंवा कन्वर्जन जातात शेतां भाटां, जर आमी प्लॉट्स करून कन्वर्ट करून विकपाक सोदतात जाल्यार ताका ग्रामसभेचे कन्सेंट मॅन्डेटरी आसपाक जाय. अशें प्रोविजन आमी खंय तरी आयज घेवन मुखार येवपाक जाय. हे सामकें नितांत गरजेचें, कित्याक जर आमी गांवच्या लोकांनी समज जर हातान हें घेतलें जाल्यारच हें जावपाक शकता. नाजाल्यार हे जे आयज काल जे आसा वयर जे आमचे कायदे करतात आनी आपल्याक जाय तशें ते बदलतात, ते आमकां केन्ना विकून उडयतले. आमच्या एक गांवची एक काणी सांगता हांव. आयज पर्यंत आमी आमचो गांव कसो चलता तो. एक 2 गांवचे बारीक उदाहरण दिता. आमचे थंय काजूर म्हणून एक गांव आसा. आज पर्यंत त्या गांवचे गांवपण चलता. म्हळ्यार अशें की वर्सांतल्यान एकदां गांवचे लोक मेळटात आनी वर्सभर गांवची कार्यावळी कशें आसतल्यो, गांवची उदरगत कशी जातली ते आयज बसून लोक ती बसून ठरयतात. एक गांव असो आसा ज्या गांवान अशी ठराव घेतलेलो आसा की खंयच्याय पुलीस स्टेशनार वयचे पयलीं किंवा खंयच्याय कोर्टान वयचे पयलीं गांवची समस्या ती मांडार डिस्कस जावपाक जाय. तेजे पयलीं तुमकां कोर्टाक पुलिशेक आनी हांगा वचपाक किंवा कोर्टान वचपाक मेळना. सो सांगपाचो अर्थ असो की जो पर्यंत आमच्या गांवांनी मांड आसात, जो पर्यंत आमच्या गांवांनी गांवपण आसा, हे आमचे गांव टिकोवन उरतले. सो फुडें वयता आसतना हांव मागता की एक म्हण अशें आसा, म्हळ्यार एक जेन्ना आमी डॉक्टर माधव गाडगीळ सरा कडेन जेन्ना बरोबर आमी काम करताले तेन्ना म्हाज्या निदर्शनाक एक अशी गोश्ट आयली की आमी फॉरेस्टा सॅक्टराचेर काम करताले. एक मेंढा लेखा म्हणून एक गांव आसा गडचिरोली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्रान. त्या लोकांनी आपलो गांव आपल्या ताब्यान घेतलो, ग्रामसभाक फूल पावर दिलो आनी थंय सरकाराचे किंवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे कांय चलना. त्या गांवाचें एक स्लोगन अशें आसा, ते म्हणटात की दिल्ली मुंबईत असो आमचें सरकार, दिल्ली मुंबईत असो आमचें सरकार, पूण आमच्या गांवांत आमीच सरकार. म्हाका दिसता की हे स्लोगन घेवन गोंयकारांनी मुखार वचपाची गरज आसा. आतां निमणे सुवातेर एक हांव चार्टर वाचचे पयलीं एक आमचे खास करून जे गोंयचे आदिवासी भाव, आमचे भुमिपुत्र जे लोक आसात तेंचे वतीन एक मुद्दो दवरता. सुमारे 334 गांवां भितरले 63 गांव आमच्या शेड्यूल एरिया म्हणून नोटिफाय करपाक जाता. शेड्यूल एरिया म्हळ्यार कितें तर हेका प्रोटेक्शन दिल्लें अंडर 5th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. जे वन्स दीस विलेजीस आर नोटिफायड एज अ शेड्यूल एरियाज, नोबडी कॅन टच देम, म्हणजे तांकां कोणाच्यान हात लावपाक जायना. ह्या गांवांतल्यो जमनी समज जर तुमी नॉन ट्रायबल्सांक जर विकतात जाल्यार ते विकपाक मेळना अशें बंदी आसा. सो नेक्स्ट आमचो मुवमेंट एखादे हो आसूं येता तेन्ना हांव मागता की जर आमी ह्या भुमिपुत्रां खातीर जर एटलिस्ट हे शेड्यूल एरिया सुद्दां जर इम्प्लिमेंटेशन करपाक पावले जाल्यार आमचे गोंयचे 63 गांव 63 विलेजीस सांबाळून उरतले फुडारा खातीर. सो आयज जालें कितें तर आमची शेतां भाटां कन्वर्ट जाला, व्हाळ आसा ते पुरोवन गेला, वर्सान वर्स व्हाळांतल्या न्हंयचें उदक कमी जायत वयता. हेका लागून हांव फुडलो चार्टर तुमच्या मुखार दवरता, चार्टराचो डिमांड दवरता की प्रत्येक आमच्या गांवची कॅरिंग कॅपेसिटी आमी जाणून घेवपाची गरज आसा. सरकारान हेजेर काम करचें. The government in the next budget must provide funds for the entire exercise to be carried out initially in the villages in the financial year commencing from 1st April 2026 and the towns and cities in the financial year commencing 1st April 2027 to identify the carrying capacity of each village
of Goa. NIRI or any other governmental body should be interested to carry out the survey. So हो आमचो आयचो एक डिमांड जावन आसा चार्टराचो आनी तुमच्या सगळ्यां लागीं मागता की हो डिमांड घेवन तुमी आपल्या घरान, आपल्या गांवान, आपल्या शारान वचचें. देव बरें करूं.